बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमक समेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्चची 2 तारीख आणि आम्ही एक नवो लितुर्जिक काळ सुरू करता. आमका कळीत आसा अद्वेंताच्या पहिल्या आयतारा तावन एक नवे लितुर्जिक वर्स आम्ही सुरू करता आणि अद्वेंताचो काळ त्या लितुर्जिक वर्साचो पहिलो वांटो, दुसरो वांटो क्रिसमसाचो काळ वा क्रिस्त जयंती काळ आणि जेजूच्या पवित्र स्नानाच्या पूर्वे मुखांतर तो क्रिसमसाचो काळ सोमता आणि काल म्हणसर आम्ही सध्या काळाचे 8 हप्ते संभ्रमले वैगी आणि आज तावन एक नवो काळ सुरू जाता आणि त्या काळाचे नाव जावन आसा प्राचित काळ, लेंट, करेज्म. आणि या करेज्माची सुरुवात गोब्राच्या वा सिंजीच्या बुधवारा मुखांतर सुरू जाता. तर आज सिंजीचो वा गोब्राचो बुधवार आणि या दिसा उपास करूंक 18 तावन 50 प्राय भितरल्या आणि मास काही नसताना रावूंक 14 वर्सां वयल्यांक काही द्यासो दीस जावन आसा. या प्राय बायल्यांनी वा ताच्या सकेल्यांनी उपास मास काही नसताना रावून नजो म्हूण कांय ना. आमचो देव जेजू सदांच आमचे तावन लेकाच्या की सडीत आशेवचो देव. अशें आसतना आमी आमचो मोग या सॅक्रिफिसा मुखांतर दाखयल्ल्यांत कांयच बाधक ना. भोव न्ही बडिनो, आज 3 वाचपां आसात. पयलें वाचप जोएल प्रवादेच्या पुस्तकांतलें आणि तो सांगता की तुमची आंग वस्त्रांनी बगार तुमची काळजां सिंजा. प्राचीत असो संकेत जावन आंग वस्तूर पिंजचे आसलें, पूण तो म्हणटा केवल आंग वस्तूर पिंजल्यार पावना, बदलाक काळीज पिंजी जाय, खरी बदलावन ये जाय, भायल्यान मात्र न्ही भितरल्यान सयत. त्या देखून उपास करून, रुदान करून, हुस्कार सुस्कार सोडून सगळ्या आमच्या काळजान देवा सरशी परतून येवंक हो एक पवित्र काळ. दुसरें वाचप सांपावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. थंयसर तो म्हणटा देवा लागीं राजी जाया आणि या एका बऱ्या कार्याक होत्सो आईन काळ. सट्टाव जावन आमी जे कितें बरें करचें आसा तें आतां करयेत जाल्लें मागीर करया म्हणटा हांव, मागीर करचें परवां करया म्हणटा हांव आनी अशें तें आमी करूंकूच वचना. इंग्लिशांत प्रोकास्टिनेशन म्हणटात. त्या देखून सांपावलो आज आमकां सांगता की देवा लागीं राजी जाया आनी राजी जावचो काळ होत्सो आतांच. क्रिसमसाचो काळ असलो एक पवित्र आणि आईन काळ जावन आसा. आणि आयचो वांचेल मातेवान बरयल्ल्या सुवार्थेंतलो
तो आता आम्ही चीक देऊन ऐकूया आणि त्या उपरांत नियाळ करूया. समातेवाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 6 वळी 1 तावन 6 पर्यंत 16 तावन 18 पर्यंत. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, तुमच्यो भोगतेच्यो करण्यो मनशा मुखार तांणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदारीन अशें सत्राय घेया. नाजाल्यार तुमच्या सर्गींच्या बापा लागचो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभोचो ना. देखून तूं दान धर्म करतना तुजे मुखल्यान कोंब वाजयनाका. कपटी सिनेगोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरांतावन शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां आपलो प्रतिफळ येदळूच मेळोवन जाला. पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं. अशें तुजें दान धर्म गुटान जावं आनी गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी मागतना कापाट्यां सारकीं जायनाकात. आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनेगोगांनी आनी रस्त्यांच्या कोनशांनी उबे रावून मागूंक तांकां चड खुशी. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदळूच मेळोवन जाला. पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग, दार दांप आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग. आनी तुवें गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी उपास करतनाय कपट्यां बरी तुमची मुखां बावयनाकात. ते आपूण उपास करता म्हूण लोकांक दाखोवंक आपलें सारकेंच भोंगयतात. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदळूच मेळोवन जाला. पूण तूं उपास करतना तुज्या माथ्याक तेल माग आनी तुजे मुखामोळ धू. अशें तूं उपास करताय म्हूण गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं. तुवें गुटान केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, लितुर्जीक वर्सांत वेगवेगळे काळ आसात. आदविंदाचो काळ, सादो काळ आनी हो जावन आसा प्राचीन काळ. हर एक काळ आमकां जेजूच्या जिविता विशयांत नियाळ करूंक आपण दिता आसतना त्या जेजूचें जिवीत आनी आमचें जिवीत सांगाता उरोवन पळोवंक आपण दितात. आनी प्राचीन काळार जेजूच्या जिविताचे खंयची घडीत आमी नियाळटा, ताचें कश्ट, मरण आनी जिवंतपण. देखून हो प्राचीन काळ जावन आसा हो वर्तो मिस्तेर नियाळचो काळ. आनी हो सगळो नियाळ ह्याच संभ्रमान सोमता. सोम्याचे कश्ट, मरण आनी जिवंतपण त्या संभ्रमांत ते सोमता. ती जावन आसा पास्क परब. आनी ह्या परबेक तयारी जावन हो प्राचीन काळ आसा. आनी ह्या प्राचीन काळार पवित्र सभा आमकां कितें करूंक आपण दिता? 3 संगती आदारूंक आपण दिता. तें आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलें. पयलें मागणें, उपास आनी दान धर्म. प्रेयर, फास्टींग एंड आर्म्स गिवींग. ह्यो तिनूय संगती आमकां कितें शिकयतात? ह्यो तिनूय संगती आमकां देवाच्या संबंधांत उरोवंक शिकयतात. 40 दीस मोइशेन करशिल्ले देवाच्या संबंधांत. 40 दीस एलिया प्रवादीन करशिल्ले देवाच्या संबंधांत. आनी शुभ आमी नव्या सुरल्यान वाचता, जेजून 40 दीस मागण्यान करशिल्ले म्हळ्यार देवाच्या संबंधान करशिल्ले. तर प्राचीन काळ आमकां पयलें आपण दिता त्या देवाच्या संबंधांत रावच्या. त्या देवाच्या संबंधांत रावंक पयली वाट खंयची? मागणें. मागणें जावन आसा त्या देवाच्या संबंधांत रावची एक वर्ती वाट.
आणि ताच्या संबंधांत रावो जाय जाल्यार तितलें सुलाभ ना. त्या देखून उपवास कर. अनेक शब्द म्हूण येत सॅक्रिफायस कर. खंयच्या संगतींनी सकड उपास करीत जाय, साहित्य संगतींनी उपास करूंक आसा. मागणें करीत जाय जाल्यार जावं पुरो कुडीची थोडी दंडोवणी, कित्याक पयलें आमकां कूडच मागणें करूंक एक अडखळ म्हूण येत. दुसऱ्यान सॅक्रिफायस कर बाबा साहेब, साहित्य संगती दिता, कितें सकड संगती जावन खंयचे सकड संगती जावन आमी सॅक्रिफायस करयेत गी म्हणून. जें कितें सकड म्हाका देवाच्या संबंधांत रावूंक सोडिना त्यो संगती हांवें सॅक्रिफायस करूंक आसा. बीइंग कॉन्शियस ऑफ दोज थिंग्स which trouble me. जावं पुरो विविध संगती आसात, विविध वायट वडण्यो आसात, जावं पुरो वायट सवयो आसात. ह्या विविध रितीच्यो संगती त्यो म्हाका देवाच्या संबंधांत रावूंक सोडिनात. कित्याक त्यो हांव सॅक्रिफायस करता, मागणी करूंक जाता. कित्याक मागण्यांत हांव आसा, देवाच्या संबंधांत आसा. आनी हाचे इफेक्ट कितें? ह्या दोन संगती मागणे आनी उपास वा सॅक्रिफायस असो इफेक्ट, हाचे रिजल्ट म्हणटात फलितांश कितें तें जावन आसा दान धर्म. केदळा हांव देवाच्या संबंधांत आसा, तेदळा म्हाका आनेकल्याची गरज समजता, हांव पेल्याक पळोवंक शकता. आनी केदळा हांव देवाच्या संबंधांत आसा, तेदळा हांव जाणा जाता कितलें सकड म्हाका देवान दिलां आनी बरोवन वमतांच्या मापान दिलां, सर्तीकच दिलां. आनी तें म्हाका गरजेचें न्हय म्हणून बगता. केदळा हांव देवाच्या संबंधांत दिता, ताचे संगी आसतना त्या उजवाडान हांव म्हजें जिवीत पळयता. ह्यो सगळ्यो संगती म्हाका गरज नात. त्या देखून भाऊ भयणो, तेदळा मात्र दान धर्म साध्य जाता, संतोषान करूंक साध्य जाता. तर ह्यो तीन संगती आदारूंक ह्या प्राजिताच्या काळार पवित्र सभा आमकां उलो दिता. तर खरी एका रितीन पळया, जावं पुरो मागणें करतना दोन संगती आसात. खंयच्यान चड संतोश? उरिल्ल्यान उरिल्लें दिवचें गी या उरोवन दिवचें? खंयच्यान चड संतोश? उरिल्लें दिवचें गी या उरोवन दिवचें? खंयच्यान चड संतोश? उरोवन न्ही गी, तातूंत सॅक्रिफायस आसा. मागणें करीत जाय जाल्यार कांय काम ना म्हणून मागणें करचें न्ही. जर सकड राटावळीमध्ये वेळ सॅक्रिफायस करन तो उरोवन सोम्या सांगाता करशीत हांव जाल्यार त्या मागण्यान संतोश आसा. जावं पुरो आमी सॅक्रिफायस करता आसतना तातूंत साहित्य उरोवंक आसा. जावं पुरो आमची गरज आसच म्हणून बगता ठीक सांगचें, सोम्या सांगाता त्या संबंधांत रावचे खातीर. आनी तिसऱ्यान दान धर्म करतना म्हजे लागीं आसा उरिल्ल्यांतलें दिवचें न्ही, हें गरजे भायर म्हणून बगता, पूण म्हाका गरज म्हणून बगता तें हांव दिवंक मुखार सरता. हें जावन आसा दान धर्म. भाऊ भयणीनो, ह्यो तीन संगती ह्या प्राजिताच्या काळार आमी आदारतना हर एकल्यान आमी वैयक्तीक रितीन विचारूंक जाय, ह्यो तीन संगती ह्या 40 दिसांनी हांवें कशें पाळयेत? मागणें, उपास आनी दान धर्म. आनी हें केल्ल्या बरी बेश्टें करच्या खातीर न्हय. ह्यो संगती म्हाका देवा लागीं येवंक एक साधन जायचे. ह्यो संगती म्हाका देवा लागीं येवंक हर एका दिसा प्रेरण दिवचे. आनी ते दळा मात्र ह्या प्राजिताच्या काळाक अर्थ येता. आनी सांगतच आमी हो प्राजीत काळ ह्या रितीन संभ्रमतना पास्क परब संभ्रमतना ते निमाणे पास्क परबेचो वांटो जावन आसा जेजूचें जिवंतपण. आनी तो जिवंतपणाचो संतोश आमकां हर एकलेगी फावो जातलो. जिवंत जालो जेजू ताचो सांगात आमकां दिता. जर प्राजीत काळात ताचो सांगात आमी बगलो जाल्यार आमकां ताची जिवंतपणाची परब संभ्रमतना तो सांगात चडीत मापान बगूंक फावो जातलें. भाऊनो आनी भयणीनो, आयचें किर्तन जिनी परिवर्तनाचें किर्तन वा जिनी परिवर्तनाचो विशय ह्या किर्तनांत झळकता. आनी हें किर्तन आमी करिस्मांत जायते फावटी मागतले. किर्तनगार म्हणटा, देवा म्हजी काकुळट कर, म्हजे गुन्यांव पुसून काड, म्हज्या अपराधाच्या कतांतलो म्हाका धू, म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो म्हाका नितळ कर.
खंडीत जावन आमचे हर एकल्याचे मागणे हे जावंक जाय. त्या देखून एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा म्हणून न्हय मात्र आज प्रत्येक जावन या करिस्माच्या काळार आमी मागया आनी आमची काळजां नितळ करूंक आमी प्रयत्न करतना देवाचे आशिर्वाद सदांच आमचेर आसा म्हूण मागोवन हे कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळत मागता. आमी पातके सोम्या तुजी काकुळत मागता. काकुळदारा देवा मुजी काकुळत कर. भोव कनवळ्या देवा मुजे गुन्यांव पुसून काड. तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कतांतलो, नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिकलांतलो. आमी पातके सोम्या तुजी काकुळत मागता. म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतां. म्हजें पातक सदांच म्हजे मुखार दवरतां. तुजेरच हांव सुकलां आनी तुजे मुखार वायट जावन आसलेलें हांवें केलां. आमी पातके सोम्या तुजी काकुळत मागता. एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा आनी नव्यान एक दृढ मोन म्हजे थंय आसा कर. तुज्या दोळ्या मुखलो म्हाका पयस उडय नाका. तुजो पवित्र आत्मो म्हजे तावन काण व्हरी नाका. आमी पातके सोम्या तुजी काकुळत मागता. तुजे सडवणेचो संतोष परत्यान हांवें बगीचो कर. एक उदार मोन दिवन म्हाका तीर कर. सर्वेस्परा उगड म्हजें वोंड आनी म्हजें तोंड तुजी कीर्त नावाडूं. आमी पातके सोम्या तुजी काकुळत मागता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर्वपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, युक्रेनांत कितें घडतें आसा हाचे विशयीं आमकां सगळ्यांक कळीत आसा. रशिया युक्रेनाचेर दाड घालून जायतो लोक येदोळो मरण पावला, जायतो नश्ट जाला. मात्र न्हय, जायतो लोक गांव सोडून हेर देशांनी आसरो सोदून गेला. आनी आमचे भारताचो लोकूय थंयसर आसा, प्रत्येक जावन स्टुडंट्स. आनी कालच्या वर्दे प्रकार एक स्टुडंट थंयसर बॉम्बाक बली जाला. देवाची विशेष कृपा आमी मागया. शांती हांगासर स्थापन जावं दी म्हणून आमी मागया. आनी पापा साहेबान आयचो दीस ह्या एका विशेष तेसवा खातीर मागोवंक नमियारला. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो सुमेस्तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन आयरल रितेश मिनेझस, काटीपळ्ळा, मंगळूर तावन, बेनेडिक्ट डिसोजा, मीरा रोड, मुंबई तावन, सोनिया मिनेझस, मंगळूर तावन, एडवर्ड सुवारिस, न्यूझीलैंड तावन, अलायशा पाचेको, मीरा रोड, मुंबई तावन, हेलेन मिनेझस, मुंबई आतां अबुधाबी तावन. तुमकां सुमेस्तांक जल्मदिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. भोवन आनी भयणीनो, अखेर करच्या पयलें तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो देवाच्या आशिर्वादान भरलेलो हो करिस्माचो काळ हांव मागतां. आयचो नियाळ दिल्ल्या मनदीक भाव प्रकाश टिकून हांकां देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.